का Bawon Rubinino, तुमक सुमेस्ता कर्मलित याजकचनावे मोगसो प्रणाम खरमिल प्रेरण देवच्या पुत्रच्या नियाळाक स्वागत. आज मे याची 30 तारीख संध्याकाळसो नवो आयतार 9th संडे आणि आम्ही पवित्र त्रित्वेचो दाबाजो आज संभ्रमता सोलेमनिटी ऑफ द मोस्ट होली ट्रिनिटी. तशेंच इगज मता आज आर्काची जोआन सेंट जॉन ऑफ आर्क मार्तीर हिचो उडास काडटा. तर आता आयच्या नियाळाक आयचो वांजेल आमी वाचया. समाते प्रमाणे जेजू क्रिस्तची शुभ वर्ता. तेणे 1100 गलिलियाक गेले आणि जेजून तांकां मेळोवंक सांगिल्ल्या दोंगरार येवन पावले. ताका पळयतच शिसांनी ताका नमस्कार केलो. तांचे भितरल्या थोड्यांचो दुबाव तवळपर्यंत वचोंक नातरलो. जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या, देखून वसा आनी सुमेस्त परजांचे शीस करा. बापाच्या आनी पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवे तांकां पवित्र स्नान दिया आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. आनी हांव सदांकाळ संवसाराच्या आखेर पर्यंत तुमचे सांगाता आसतलो म्हूण उगडास दवरा. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. भाऊन आनी भयणीनो, आज भाग्यवंत त्रित्वेची परब होली ट्रिनिटी. एक देव ताचे तेग व्यक्ती, बाप पूत आनी पवित्र आत्मो. हो एक मिस्ट्री. मिस्टेर म्हळ्यार समजूंक इल्ले कश्ट. पूण समजूंक कश्ट म्हणून आमी कोणशाक दवरलें जाल्यार तें थंयच उरता. पूण केन्ना तो मिस्टेर आमच्या जिविताचो वांटो जाता तेन्ना तो मिस्तेर जावन उरना. धाकटें एक उदाहरण दिवचें जाल्यार इस्कोलाक वयच्या 100 भुरग्यां पैकी 90 भुरग्यांक गणिता कश्ट. 100 भुरग्यां पैकी 90 भुरग्यांक गणिता कश्ट. पूण गणिता कश्ट म्हणून ताचे विशयंत कांय एटेन्शन दिना जाल्यार परवा परिक्षेंत 0 मेळटा. पूण तोच स्टुडंट गणिताच्या त्या शिकपाक चड महत्व दिवन ताका खुशी नावय पूण चडीत वेळ एटेन्शन त्या सब्जेक्टा वयर दीत जाल्यार ते मॅथ्स तें गणिता ताका कश्टांचें जावन उरना. आमकां कोणाक वखद पिवंक जाय?
कोणाकी नका. थोडे पोटी तो कोडू कसाय, थोडे पोटी ते कोडू गुळयो, थोडे पोटी तोंडांत दवरतना खंय उदक वतना थंय किरले जाल्यार कोडू कोडू असता. कोणाक जाय ती गुळी, कोणाक जाय तो सिराप, कोणाक जाय तो कसाय, कोणाकी नाका. पूण नाका म्हूण दवरलें जाल्यार पिड्याक गुण जाताय, जायना. तशेंच भाग्यवन त्रित्वेचो मिस्तेर आमकां समजोंक जायना, तो मिस्तेर जावनूच उरो न्ही म्हूण कोणशाक दवरलो जाल्यार आमी कितेंगी आमच्या जिवितांत गरजेचें आनी महत्वाचें होगडावन घेता. कित्याक म्हळ्यार म्हगाल भोव न्हू निबडिनो, पवित्र त्रित्वेचो मिस्तेर आमच्या क्रिस्ती जिविताक इतलो प्रमुख की आमचें सगळें जिवीत ह्या मिस्तेरा भोंवतणी विणलेलें आसा, मांडून हाडलेलें आसा. पवित्र त्रित्वेच्या नांवान आमकां पवित्र स्नान दिल्लो आनी हर एक आमची करणी, आत्मीक करणी ह्या पवित्र त्रित्वेच्या नांवानच आखेर जावन त्या त्रित्वेच्या नांवानच सूर जावन त्या त्रित्वेच्या नांवानच आखेर जाता. तितली गरजेची. तर हो मिस्तेर आमच्या जिविताचो वांटो करचो कसो? आता पवित्र पुस्तकांत आमी पळयलें जाल्यार पवित्र त्रित्वी म्हणलो शब्द आमकां खंयसरी पळोवंक मेळना. होली ट्रिनिटी म्हणून आमकां खंयसरी वाचूंक मेळना. पूण पवित्र त्रित्वे विशयंत पवित्र पुस्तकाच्या सुरवेच्या बुकारच थोडे अस्पश्ट उल्लेख आसात. त्रित्वी म्हणून थंयसर सांगोना जाल्यार त्या त्रित्वे विशयंत आमकां अस्पश्ट रितीन आयकूंक वाचूंक मेळटा. उत्पत्ती पुस्तकाचें नियाळ आमी थोड्या म्हयन्या आदीं केला आनी थंयसरी हांवें तुमच्या उगडासाक हाडलेलें आसा. आमच्या सारक्याचो आनी सुरूपायेचो मनशांक रशिया, आमच्या सारक्याचो आनी सुरूपायेचो. आमच्या म्हळ्यार कितले जण जाले थंय? बाबेलाचें बुरूज बांदून लोक देवाकच एक सवाल उडोवन हांकारान भरिल्ल्या वेळार देव कितें म्हणटा? आमी सकला देंवोन या, आमी सकला देंवोन या. हांव सकला देंवोन वेता न्ही, आमी सकला देंवोन या. आनी उपरांत मोगाळ भोव न्हू भयणीनो, ह्या पवित्र त्रित्वे विशयंत आमकां जेजूच्या शिकवणेंत मागीर सडीत उजवाड मेळटा. जुवांवच्या वांजेलांत फाटल्या 7 हप्त्यांनी जुवांवच्या वांजेला वयर आमी नियाळ करतना थंयसर जेजू आपणा विशयंत, आपणाच्या बापा विशयंत, पवित्र आत्म्या विशयंत जायते आमचे लागीं उलयला. तर पवित्र त्रित्वी म्हणलो शब्द पवित्र पुस्तकांत ना जाल्यार त्या त्रित्वेच्या तेगा व्यक्ती विशयंत, बाप, पूत आनी पवित्र आत्म्या विशयंत दरबस्त आमकां आयकूंक, वाचूंक, नियाळूंक मेळटा. पवित्र त्रित्वी एक मिस्तेर आमच्या साद्या मांड्याक तो रिगाना. आमच्या राजावांत तो संपूर्ण रितीन अर्थ कर्ण घेवंक जायना. पूण हेने तेने तो विवरूंचे प्रयत्न केला. पळय, आमच्या क्लासींत टिचर पाठ शिकयता आसतना ती जायती विधानां वापरता. हांगा जाल्यार हांव नियाळ दिता आसतना बायबलांतल्यो संगती तकलेक रिकचे बरी वा मोतीक समजोवचे ते उदाहरणे दिता, निदर्शनां दिता.
काणयो बारीचसा प्रूफ हांव सांगता, पूण काणये मुखांतरी एक लिसांव आमकां शिकोवंक जाता, वा दुसरी दृश्टांत दिवचे मुखांतर. हांवें आतां गणिता विशयेन सांगलें, गुळये विशयेन सांगलें, सिरापा विशयेन सांगलें, तशेंच कसाये विशयेन सांगलें, वय की न्ही. हाचे मुखांतर आमकां एक संगत एक विशय समजूंक सुलभ जाता. तशेंच पवित्र त्रित्वी विवर्सूंचे थंय थोडे फावटी उदकाचे दृश्टांत दिल्ले आसा. पळया, उदक फ्रिजरान दवरलें जाल्यार तें घट जाता. तेंच उदक काण्ण उण केलें जाल्यार उदक जाता. आनी उपरांत आनीकय चड उजो पेटयलो जाल्यार आवी जावन वाऱ्यार ओपता. पळया, एकच उदक पूण 3 रुपां. तशेंच पवित्र त्रित्वेक विवर्सूंचे थंय थोडे फावटी तांतयाचें दृश्टांत घेतलां. तांती 3 संगती त्या तांतयांत आसात. बायलें सर्ल वा कर्ल, उपरांत तांतयाचें धोवें आनी तांतयाचो होल्डवें. तशेंच कीबोर्ड खेळटाना म्युजीक, थंयसर 3 की, ताका कीज म्हणटात, ते सांगाता धरले जाल्यार एक कॉर्ड जाता. पण ह्या सर्व संगती मुखांतर पवित्र त्रित्वी म्हळ्यार कितें म्हूण समजोवचें वा आमकां मोतीक रिकचे भाशेन विवरूंचे प्रयत्न केला. पूण कितलें सांगलें जाल्यार तें संपूर्ण रितीन आमच्यान समजोवंक जायना. तितलें म्हणटच तें आमी काडून उडोवचेंय न्ही, वा आनीक इल्लें समजोवंक प्रयत्न करिनजो म्हणूय तसो अर्थ न्ही. पूण केन्ना हो मिस्तेर आमच्या जिवितांत आमी जियेता, तेन्ना तो मिस्तेर आमकां लागशिल्लो जाता. मोग कितें म्हूण विवरूंक जायना. तूं म्हजो कसो मोग करताय म्हणून आमी तो उतरांनी सांगूंक जायना. पूण मोग आमी करण्यांनी करून दाखोव येता. एका व्यक्तीचो आमी कसो मोग करता म्हणून आमी करण्यांनी करून दाखोव येता. उतरांनी सांगूंक कश्ट. तशेंच पवित्र त्रित्वी उतरांनी विवरूंक असाध्य वा कश्टाचें, पूण तें आमच्या जिवितांत जिवोवंक साध्य आसा. कशें जिवोवचें? भोवन न्ही भयणीनो, पयल्यान पयलें आमकां देवान ताच्याच सारक्यान आनी स्वरुपायेन रचलां. आमच्याच सारक्याचो आनी स्वरुपायेचो मनशाक आमी रचया. तर मग भोवन न्ही भयणीनो, आमचे थंय पवित्र त्रित्वेचें सारकें आनी रूप आसा. तर पवित्र त्रित्वी कोणगी बायलो व्यक्ती न्ही, परकी न्ही, बगार आमकां ताच्याच सारक्यान आनी स्वरुपायेन रचला. पवित्र त्रित्वी आमचे कुटुंब जिवीत, सामुदायिक जिवीत जिवोवंक एक आदर्श. बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो एक कुटाम. आनी ह्या कुटुंबांत एकामेका मोग आसा, एकामेका विधेयपण आसा, आनी ती एकामेकाचें बरेंपण सोदतात सोड न्हू, आपणाचो स्वार्थ न्ही. जेजू म्हणटा, जे कितें बापान म्हाका सांगलां तेंच हांव तुमकां शिकयतां, आनी हांव गेल्ले उपरांत पवित्रत्मो येतलो आनी हांवें कितें शिकयलां तें तुमच्या उगडासाक पवित्रत्मो हाडटलो. तो नवेंच शिकोवचो ना,
बघा जे कितें बापातावन हांवें आयकल्लें तें तुमकां शिकयलां आनी हांवें कितें शिकयलां तें तुमच्या उगडासाक हाडटलो विधेयपण. आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या समुदायांत, आमच्या वाड्यांत, आमच्या फिरगजेंत आज जायसो एक गरजेचो शेगूण. आमकां हर एकल्याक आमची आमची कुशी करूंक आशा आसा. आमकां कोणाचें आयकूंक, कोणाच्या हाताखालची येवंक नाका. पूण हांगासर पवित्र त्रित्वी म्हणटा की खंडी जावन विधेय जाल्ल्यांत बेसांव आसा. बाप, पूत आनी पवित्रोत्म सांगाता वावुरतात, एकामेकाचें बरेंपण आशेतात. म्हणटना आमी समाजेंत, वाड्यांत, फिरगजेंत, इगर्जेंत जियेत आसतना आपणाचें मात्र चिंतून आपणाच्या भोंवतणी वोडेक पागोर उबारच्या की पागोर कोसलावन संके बांदून एकामेकाचें बरेंपण आशेवया. आनी अशें त्या पवित्र त्रित्वतेचो मोग, काळजी, विधेयपण, निस्वार्थता, मोग आमी आमच्या जिवितांत जिवंक प्रयत्न करया. आनी अशें मोगाळ भोवन आनी भयणो, पवित्र त्रित्वते आसचे ते शेगूण, तें बरेंपण आमचे थंय जियेल्ल्या वेळार पवित्र त्रित्वी म्हाका एक पुरकी मिस्तेर जावन उरोना, पगार म्हज्या जिविताचो वांटो जाता. आनी अशें म्हजें जिवितच पवित्र त्रित्वेक एक जिवंत साक्ष जाता. हे भाग आमकां तित त्रित्वी बाप, पूत आनी पवित्रोत्म फावो करून दी. आतां आमी आईचें कीर्तन मागया. श्लोक. जेपर जेक देवान आपलें दायज करून विंसलां ती करीस बागी. जेपर जेक देवान आपलें दायज करून विंसलां ती करीस बागी. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें, सगळीं ताचीं कर्तुवां विश्वासीपणाचीं. न्यायनितीचो सर्वेस्पोर मोग करता, ताच्या विश्वासी मोगान संवसार सगळो भरला. जेपर जेक देवान आपलें दायज करून विंसलां ती करीस बागी. सर्वेस्पोरान आपल्या उतरान मळब रचलां, आपल्या तोंडाच्या श्वासन अंतरळाची रचना ताणें केल्यान. आपल्या एकाच उतरान ताणें सगळें रचलां आनी आपल्या फर्माणान सगळें उबें केलां. जेपर जेक देवान आपलें दायज करून विंसलां ती करीस बागी. सर्वेस्पोर जाल्यार आपली भयभक्ती आसलेल्यांचेर, आपल्या विश्वासी मोगाचेर बरवसतल्यांचेर जतनेन नदर घालता. तोच तांकां मरणांतली निवारता, दुकोळाच्या काळार तांचो जीव वाटयता. जेपर जेक देवान आपलें दायज करून विंसलां ती करीस बागी. आमी सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसांव. तोच आमचो आदार आनी आमचें डाल. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशें आमचेर देवूं तुजी दया. जेपर जेक देवान आपलें दायज करून विंसलां ती करीस बागी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टांतल्यां पासत मागणें. मोगाळा बापा, तूं ससनातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासत आमी तुका अर्कां दितांव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टाताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येतांव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडा शिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या गाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लाभय.
कोविड पिडेक वखात कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्गां दितां. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबळो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतां. कोविड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनाचीं कर. ह्या कश्टांच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टूंच्या आनी भुकेन आसच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टांतल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यां बसोत विनाती कर. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक आईच्या फेस्ताचे, पवित्र त्रित्वेच्या फेस्ताचे सुभाशय आमी पाठयता. तशेंच आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी उडास काडटा. ब्रदर बाबुश रोड्रिगस, कर्मेलीत. ब्रदर क्रिस कोलासो, बेंगळूर. फादर जॉन पिंटो, कर्मेलीत. एमिलियन डिमेल्लो मुलुंड, मुंबई टाउन. एलिझाबेथ फर्नांडिस कार, मुंबई टाउन. जेम्स पीटर फर्नांडिस कलिना, मुंबई टाउन. जोशुआ रेबेरो, मेरीलँड, अमेरिका टाउन. ॲलिस रस्किना कॅलराय, मंगळूर टाउन. आणि अनिता कोरिया देरेबायल, मंगळूर टाउन. तुमकां जल्मदिसाचे सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. तशेंच लॉरेन्स आनी मार्ता फर्नांडीस, नाला सोपारा, मुंबई टाउन आज काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचें मागणें. त्या सांगाता देवदीन अँटनी मोंतेरो, बिजय, मंगळूर टाउन. डॉमिनिक कस्तादो डिमेल्लो, ओर्ले, मुंबई टाउन. आणि डॉमिनिक सेबॅस्टियन डिमेल्लो, मुंबई टाउन. हांकां सर्वेस पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस आयतार आमी मागतां. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.